वास्को रस्ते कुशीक लावारीस गाडयो रस्तो आडोवन रावल्यात। रस्त्याचे कुशीक पार्क केल्ले व्हडले ट्रक काडपाक वेचीक कृती आणि दुर्लक्ष करप चालू आशिल्ल्याचो दावो काँग्रेस अल्पसंख्याक विभागाच्या आदल्या अध्यक्षान केला, जाल्यार नगराध्यक्षान ही टिका भायर आयली। येरादारीक आडमेळी हाडपी गाडयो सोमार मेरेन उखलतले अशें आश्वासन लोकांक दिले। वास्कोच्या आमदारान मुरगांव पालिका मंडळ आणि वास्को येरादारी पुलिसां वांगडा मेळून स्क्रॅप आणि बेवारस गाडयो काडपा खातीर एकठांय सुरू केल्ल्या यत्नाचेर टिका जावपाक लागल्या। कारवायेचो वेळ आणि पारदर्शकताये विशीं हुस्को अल्पसंख्याक विभागाचे आदले अध्यक्ष नजीर खान हांनी उक्तायलो। ह्या आरोपांक जाप दिताना एमएमसीचे नगराध्यक्ष गिरीश बोरकर हांनी ही टिका भायर आयली आणि बेकायदेशीरपणान पार्क केल्ले सगळे ट्रक आणि सोडिल्ल्यो गाडयो खास करून येरादारीक आडमेळी हाडपी गाडयो सोमार मेरेन व्हरतले अशें आश्वासन लोकांक दिले। टिका ही असतात आणि आमकां टिका घेवन संवय जालेली आहा। सेकंडींग कशा बारीक बारीक ज्यो गाडयो आसा, कारी आसा, तांकां आमी टो करून येयल्या, मोटरसायकल स्कूटर आमी उखलून आमच्या गाडयेन घातल्या। पूण आतां हो जो ट्रक आसा, हे ट्रक ते टोवन जायना, कळ्ळें न्हू, म्हणून आमी तांकां गेल्या विकार इंटिमेट केल्लें कित्याक आमी ड्रायव्ह सुरू करपा आसा आनी तुमी मातसो आमकां म्हणजे सपोर्ट करा, कित्याक आमकां उखलपाक ते जावपा ना टो करपाक म्हणल्यार। आनी तुमी मदत केली आनी बरें जाता। आनी खंयच्या हितून नाल्यार खंयच्या हितून आमकां सालगांवकर खंय ना खंय आमकां मदत करतात। आनी तेणी म्हाका सांगलें बाबा तेंचें कितें पासिंग कितें जावन आसलें म्हूण ती गाडी हांगाच उरली आनी येणाऱ्या ट्यूजडे नाल्यार वेनसडे मेरेन ते क्लियर करता, कळ्ळें न्हू। आनी तेंच्यांनी तुमकां केन्ना कितें सपोर्ट जाता तेंय सांग म्हटल्यार। पूण अशें बरें बाबा हे आमचे वास्कोकार आनी ते बरे बिजनसमॅन आनी तेंच्यांनी जर आमकां सांगलां बाबा रिक्वेस्ट केला आमकां 1-2-3 दीस दी म्हणून, जाल्यार वेल एंड गूड। वेनसडे चड पयस ना, आमकां आमी सांगलें तांकां सप्तका पयलीं आमकां दी म्हणून। पूण खंय कारणां खातीर तेंकाय म्हणल्यार कसो प्रॉब्लम तोय कित्याक बेजारला, हांगा तेजें ऑफीस आसा आनी ऑफिसा कारणान कितें जाता हे सगळे जे फ्रूटवाले बीन आसात ते सारके रस्त्यार येतात आनी आमी परत परत तांकां धांवडयता। प्लस कोण जे घेवपाक येतात ते मदीं रावन गाडयो लावन ते घेतात, मग तांकां खंय तरी गाडयो तांकां व्हरोंक मेळना, म्हणून हे कारणां खातीर ते बेजारता। पूण आमी तेंच्यांनी सांगलां पण तुमी खंय तरी कितें करता जाल्यार आमी तुमकां हेल्प करपाक रेडी आहा, खंय तरी सारकें स्ट्रीमलायन करा जाल्यार आमी तुमकां खंय मदत करतले। बेजिकली हो ट्रक उरलो कित्याक तुमी टोईंग करण्याची ताकद तितली नासलेली ना टोईंग करपाक आमचे ते इतलो हे कॅपेसिटी हे नासलेली म्हणून आमी ते उरले आनी आमी तांकां सांगलां न्हू। आनी तेंच्यानी सांगता तेंच्यानी आमकां इमिजिएटली सांगलां डोंट वरी म्हणून बालो चेअरपर्सन आमी तुका हेल्प करता आनी बरी गजाल तूं ते हे काडल्या सिस्टम काडल्या ती सगळे पोन्ने गाडी काडपाचे आमदाराक आनी तुका पावलो आमी ऑलरेडी कॉपरेट करता खंयच्याय गोश्टीक आनी आमी हे काडटा तूं डोंट वरी पावलो भितर ट्यूजडे नाल्यार वेनसडे भितर आमी काडून तुका दिता। सो ऑल दिस ट्रक्स विल बी क्लियर बाय वेनसडे। ऑल द आनी हांव तुमच्या माध्यमान खंयसर आतां आमी सिटीनूच हें केलेलें आहा, थोड्या वाड्यांनी लोकांनी बश्यो लोकांक त्रास जावपा जाय म्हणून पार्क केलेल्या गाडयो पंक्चर जाल्लेले आहा, तांकांय सांगता हांव एक तर तुमी स्क्रॅप करा आनी तर आमी उखलून येयले जाल्यार ताकाय फायन आसा, तुमी आमकां कॉपरेट करा, तुमी विका, तुमी हे करा, पूण आमकां त्रास करनाका, लोकांक त्रास करनाका। लोकांक त्रास जाता म्हटल्यार आमकां त्रास जाता। काल तेंच्यांनी कितें केलें, धाकटे मोटरसायकल आसा पळय ते स्क्रॅप मोडून गेले आनी मुवमेंट केले। इतले व्हडले टिप्पर आज 2 वर्सां मोर देन 1 इयर हिंगा पडला आनी हिंगा भितर तुवें ते ट्रकाचे भितर पळयल्यार न्हू इतले घाण आसा आनी एवरी पीक आवर हिंगा ऑब्स्ट्रक्शन जाता। ऑब्स्ट्रक्शन जावन लोकांक इतले त्रास जाता, हे कोण रिस्पॉन्सिबिलिटी? हांवें आयकलें हे कंपनीचे पाटे आमचो एक व्हडले MLAचो ब्लेसिंग आसा म्हणून ते मुवमेंट जायना। कित्याक लागून मुवमेंट जायना? रुल्स तुमी एप्लाय सगळ्यांक करपाक जाय। रूल फक्त गरीब मनशाक न्हू, रूल सगळ्यांक आसा आनी आमचो MLA असले बारीक बारीक वस्तू लक्ष घालता जाल्यार हेजेर लक्ष घालपाक जाय आनी हे ट्रक ते बेगीनचे बेगीन काडपाक जाय आनी ते कितें सकल घाण आसा पळय ते कंपनीन काडपाक जाय, आमची म्युन्सिपालिटी काडपाक जाय, कित्याक तेंचे प्रॉब्लम आसा, तेंच्यांनी हे केलां सगळें। आयज हांव मागता आमचे डिपार्टमेंटा कडेन आमचे म्युन्सिपालिटी कडेन बाबा हे बेगीनचे बेगीन हांकां कंप्लेंट हे करून हे ट्रिपर हिंगासून काडपाक जाय आनी आमचो रोड आसा पळय ते ऑब्स्ट्रक्शन आसा ते क्लियर करपाक जाय। सो ताका लागून हांव दाजीक बी मागता, दाजी ब्लेसिंग व्हडले मनशाक नाका, धाकटे मनशाक बी ब्लेसिंग दी, तरी आमचे कितें तरी मुवमेंट जातलें, नाजाल्यार आमचे कांयच मुवमेंट जावचो ना। व्हडली गोश्ट कितें आसा, आतां तांकां कशें न्यूज जावलें ना, आयज तेंचे कडेन व्हडले बॅटरी काडपाक पयशे मेळ्ळे कंपनीक। आयज ट्रक मुवमेंट जाता म्हणटा ट्रक स्क्रॅप जाला, आमकां टो करपाक पडटलें, आमचे कडेन व्हडले क्रेन ना कांय ना, आयज सडनली कशें मुवमेंट जालें? सो दॅट मिन्स यू आर प्लेइंग वीथ द पब्लीक एंड यू आर प्लेइंग वीथ द लॉ। सो हांव मागता
ते दाजीन हेजेर एक्शन घेवपाक जाय आनी बेगीन ते बेगीन हे व्हेकल काडपाक जाय. गोवा 365 खातीर हिरू महाले, मनीषा जाधव आनी ओमकार देशप्रभू.